अंत्रुज घोडयान तुमच्या मुखार 5-7 मिनटां भितर गोंयची गोफ, गोंयचो शिगमो, गोंयचो धालो, आपली जागर, मोरुलो, मागीर मांडो, दुलपदां, देखणी, ह्या सगळ्या म्हळ्यार म्हाका दिसता की जो गोंयचो फोक म्हण जेका म्हणूं येता, गोंयचो लोकनाच, लोकनृत्य आनी लोकगितां जो प्रकार आसा तो म्हाका दिसता एक 5-7 मिनटां भितर, तातूंत भितर मुसळ आशिल्लो, मुसळय बी आशिल्लो. सो अशे सगळे विविध कला प्रकार जातूंत भितर गीत आनी संगीत हे दोनी आसा ते तुमचे मुखार दाखयले. हो एक अभिनवसो प्रकार अंत्रुज घोडयाचे कलाकार आमच्या मुखार घेवन आयले रवींद्र भवना मार्याक की असो एक कार्यावळ आमी ती गोंय घटक राज्य दिसा निमतान करया आनी आमी ती मानून घेतली आनी आज जोड पालवान ही कार्यावळ जाता. म्हणजे कामां आतां चालू आहात आनी जेन्ना ही कंप्लीट जातली तेन्ना गोंयकारांक एक भंय आहा की बाबा आमी खंय आहा, आमी उरतले काय आमी मायनॉरिटी जातले आमच्याच गांवान, हो जो भंय आहा ताजे खातीर गोंयचे भितर एक असो मायंडसेट जाला की आमी चड करून आमी सांगतात की आमकां कितें नाका तें, आमी विचार करनात की आमी एक दीस आमकांय कर्तव्य जाता आमचें की आमी सांगचें की आमकां कितें जाय तें, आमकां कितें जाय तें आमी डिसायड करचें पडटलें, नाजाल्यार हो गोंयचो मॉडेल ऑफ डेव्हलपमेंट म्हणटा जावचो ना आनी गोंयकार नाच जातले. कित्याक आमी फक्त शिणां आमची चड आहात, आमी फक्त चुक्यो काडटात. आज जर आमी चिंतलें की आमकां कितें जाय, ह्या दिसांनी एक रेप जाली, रेप जातकच कितें जालें की अरे पळय हें क्वॉलिटी ट्युरिजम म्हणटा तें येवपाक जाय. हांव खूब तेंप म्हणटालो की कसलेय ट्युरिस्ट हांगा येवन फायदो ना, आमकां गिरेस्त ट्युरिस्ट हांगा जाय कित्याक आमचे सर्वसामान्य गोंयकारांक ताचो फायदो जावंक जाय, हो हेतू आशिल्लो. म्हळ्यार विजय सरदेसाय फक्त गिरेस्तांच्या फावरात, गरिबांच्या कोंत्र अशें न्ही, पूण गोंयांत जर आमचो ट्युरिजम मॉडेल सक्सेस जातलो जाल्यार गिरेस्त ट्युरिस्ट आमकां जाय, क्वॉलिटी ट्युरिस्ट जाय आमकां, क्वॉन्टिटी आमी तितलो फोकस आमचो आसूंक जायना.